हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर आमी आयज गोंयान पंचायतींची भुमिका पळयता। आयज पंचायत लेवलाचेर गोंय काबार जावपाक लागला। पंच जाय तशे गांवांतल्या लोकांक सपोर्ट करिना, आपणाक जाय तशी अंधाधुंदी करपाक सोदता आनी जे आदोगाद आहात ते आयज पंचायती चलयतात कशें दिसता। सांकवाळ ह्या गांवांत कितें चल्लां तें आमी पळयलें। भुतानीचो प्रोजेक्ट येता म्हणून गांवांतले लोक उबे जाले तेजो निशेध करपाक, उपोशणाक बसले। पूण पंचायत आपल्या भुमिकेचेर ठाम आसा। जे चुकीचे आहा ते सारके करपाक सोदिना आनी गांवांतल्या लोकांचो डिमांड आसा की जे तुमी परमिशन दिलां तें विड्रॉ करपाचें म्हणून। पूण सरकारूय आयकना, चीफ मिनिस्टरूय आयकना, पंचायत मिनिस्टरूय आयकना, TCP मिनिस्टरूय आयकना, कोणूच आयकना। दॅट मिन्स आयज जे राजकारणी आहा आनी हे सरकार आसा हे आमचे गांव काबार करपाक उठल्यात, दोंगराचेर अशी कन्स्ट्रक्शनां हाडून आनी भुतानी असल्या बिल्डरांक सपोर्ट करून। हेचेरूच एक कविता बरयल्या। आयज काळाची गरज आसा खंयच्या ना खंयच्या हेतूनसून माध्यमांसून लोकांक जागृत करपाचे आनी म्हाज्या परीन जे जाता तें हांव करता। जाल्यार फाल्यां तुमी कितेंय म्हणूंक शकता, कविता बरोवपाक बॅगां सुद्दां घेता म्हणूंक शकता, कित्याक आरोप तुमी घालतातूच म्हाजेर, कितें म्हाका कांय फरक पडना। आयच्या कवितेचें नांव जावन आसा पंचायत। आयच्या कवितेचें नांव जावन आसा पंचायत। निवडून हाडटा पंच गांव राखपाक, गांव सांबाळपाक। आयचो पंच उठला गांव विकपाक, गांवांतल्या लोकांक काबार करपाक। आयचो पंच उठला गांव विकपाक, गांवांतल्या लोकांक काबार करपाक। पंचायतींनी आमचो आमदार तोंडां मारता, पंचायतींनी आमचो आमदार तोंडां मारता। जागे विकपा खातीर आपणाक जाय तशें करता। जागे विकपा खातीर ह्या पंचांक कॉन्फिडन्सान घेवन आपणाक जाय तशें करता। सांकवाळचें कितें चल्लां तें आमी पळयता, कशे पंच गांवांतल्या लोकांक सतयता। सांकवाळ जें कितें चल्लां तें आमी पळयता, कशे पंच गांवांतल्या लोकांक सतयता। आयज ते भुतानींक जाय तशें करपाक सोदता, आयज ते भुतानींक जाय तशें करपाक सोदता। आमच्या लोकांक एरेस्ट करता, तेंचेर कंप्लेनी करता आनी पुलीस तांकां बेगींतल्या बेगीन आफयता आनी भुतानीच्या लोकांचेर कंप्लेनी केल्यार तांकां आफयना। आपलो गांव राखपाक लोक उपोशणाक बसले। निवडून हाडले पंच गांव सोंपोवपाक उठले। निवडून हाडलेले पंच गांव सोंपोवपाक उठले। अशें म्हणटात कोणी फ्लॅट घेतले, कोणी कोटी घेतले। अशें म्हणटात कोणी फ्लॅट घेतले, कोणी कोटी घेतले आनी गांव विकले। पंचायतीचे मिटिंगे जाले नुस्त्या मार्केटा सारको कारबार। पंचायतीन जे मिटिंगे जातात ते नुस्त्या मार्केटा सारको कारबार। उयेली आनी बोबो किल्लेच नुसतो। उयेली आनी बोबो मारता, खोटे ते खरे करता, अंधाधुंदीचो चल्ला कारबार। उयेली आनी बोबो मारता, खोटे ते खरे करपाक सोदता, अंधाधुंदीचो चल्ला कारबार। डायरेक्टरेट ऑफ पंचायत मुख्याची भुमिका निभयता। डायरेक्टर ऑफ पंचायत मुख्याची भुमिका निभयता। एक्शन घेवपाक भियाता, एक्शन घेवपाक भियाता। कित्याक तर पंचायत मिनिस्टर मदीं येता, कित्याक तर पंचायत मिनिस्टर मदीं येता, तेंचे हात बांदून थेयता, तांकां एक्शन घेवपाक दिना। कितेंय जर जालें जाल्यार पंचायत मिनिस्टर आपल्या लोकांक सपोर्ट करता, म्हणून ह्या ऑफिसरांक पाकां फुट्टा, म्हणून ह्या ऑफिसरांक पाकां फुट्टा आनी हे ऑफिसरांक पाकां फोडली काय मागीर त्रास आमी भोगता। आमी गांवांतले लोक पयलीं सारके ना। आतां म्हणचें पडलें, आमी गांवांतले लोक पयलीं सारके ना, आमच्या गांवचें आमकां पडोन वचोंक ना, आमच्या गांवचें आमकां पडोन वचोंक ना। आमी आपल्या फायद्या खातीर तोंड उगडना, आमी आपल्या फायद्या खातीर आनी हे मंत्र्यांक भियोन तोंड उगडना। भायलो मनीस येवन सदांच तुमचो गांव वाचोवपाक शकना, भायलो मनीस येवन सदांच तुमचो गांव वाचोवपाक शकना। जे पंच दादा जाले तेंचो मत जिरोवपाचो पडटलो। जे पंच दादा जाल्यात आनी मंत्र्यांच्या जिवार उठ्ठात तेंचो मत जिरोवपाचो पडटलो। गांव वाचोवपाक तांकां जाग्यार हाडचो पडटलो। गांव वाचोवपाक त्या पंचाक जाग्यार हाडचो पडटलो, जाल्यारूच आमचो गांव वाचतलो, जाल्यारूच आमचो गांव वाचतलो। त्या पंचाक जर आमी लोकांनी जेंच्यांनी निवडून हाडला ताका जाग्यार हाडलो कितें जाल्यारूच आमचो गांव वाचतलो। आयज तेची जी भुमिका आहा दादागिरीची कितें ती जिरोवपाक जाय, जाल्यारूच आमचो गांव वाचतलो। उठ गोंयकारा जागो जा, गोंय वाचोवपाक जागो जा। फुडले पिळगेक गोंय दवरपाक उबो जा, फुडले पिळगेक गोंय दवरपाक उबो जा। आमच्या फुडल्या पिळगेक हें गोंय जर बरें दाखोवपाक जाय, तांकां
उदक जाय, तांकां डोंगर दाखोवपाक जाय, तांकां हें बरें पर्यावरण दाखोवपाक जाय, आमचे वेळो दाखोवपाक जाय, मॅनग्रुव्ज दाखोवपाक जाय, आमचे झरे दाखोवपाक जाय, कितें काजी, पणस, आंबे, बाकीचीं झाडां तांकां दाखोवपाक जाय जाल्यार आयज आमकां सगळ्या गोंयकारांक उठोवन भायर सरोन हें जें नाका जाल्लें नाटक चल्लां, गोंय काबार करपाचें जें षडयंत्र चल्लां, बिल्डर लॉबीचें जें षडयंत्र चल्लां, कसिनो लॉबीचें जें षडयंत्र चल्लां, कोल लॉबीचें जें षडयंत्र चल्लां, तेचेर आवाज उठोवचो पडटलो. नाजाल्यार आमचें गोंय हे जे राजकारणी आहात ते काबार करून सोडटले. देव बरें करूं.